अंदू आमचे कॅज्यू फेस्टिवल गोवा कॅज्यू फेस्ट 2025 ह्या वर्सा आमचे सीझन 3 3 वर्सां जाली आमचे कॅज्यू फेस्टिवलाक आणि ह्या वर्सा आता एप्रिल महिन्याचे 25, 26 आणि 27 एप्रिलाक सुरू जावपा आसा आणि आमी सगळी उत्सुकेन वाट पळयता कॅज्यू फेस्टिवलाची. सध्या तरी आमची जो ॲडवर्टिजमेंट आसा, जी माहिती आसा अबाउट द फेस्टिवल फालच्यान सुरू जातली. एकच आमचो पोस्ट आयिल्लो आसा, पण ताजे नंतर आमकां खूब इन्क्वायरीज आयिल्ल्यो की बाबा अंदू कितें कितें नवें घडपा आसा कॅज्यू फेस्टिवलाक. सो सांगपाचें म्हणल्यार आमची जी अंदूची टॅगलायन आसा सीझन 3 ती आमची आमी म्हणटात बिगर बेटर एंड प्लस आमी म्हणटा एक्सप्लोर, एम्पावर आणि एनरिच ही आमची टॅगलायन अंदूची. थोड्याच दिसांनी आमचो जो मुठ्ठो ऑलरेडी फेणीक GI टॅग जाल्ले आसा, जो आमचो तो नट आसा ताका GI टॅग ऑलमोस्ट म्हाका दिसता 1 म्हयन्या भितर थोडेच लास्ट फेजीर उरला तो. आणि आमचो जेन्ना नट GI टॅग जातलो तेन्ना कोण गोवा कॅज्यू म्हणून तो आपूण विकपाक शकपाना, कित्याक गोवा कॅज्यूक एक वेगळोच एक दर्जा मेळटली आणि एक्सपोर्ट करपाक दुसऱ्या देशांनी धाडपाक ताजे प्रायस वाडटलो. म्हणटकच आमचो मुद्दो एकूच की डायरेक्ट बेनिफीट आमच्या फार्मराक आणि सेल्फ हेल्प ग्रूप पळय जे वेगळ्या वेगळ्या फार्मांनी वेगळ्या शेतांनी काम करतात, तांचे रेनां आसा, तांकां डायरेक्ट हाजो फायदो जावपा जाय म्हणून हे कॅज्यू फेस्टिवल करपाचो मुद्दो. आता तुमी पळयात अनसिजनल रेन, बाकीचो जो कितें रॉट लागता, कितें कितें इन्सेक्ट्स जे खराब करता झाडाक, ते पेस्टिसायड्स आणि ते आमी फार्मराक ताजेर एक सांगपाक शकता बाबा तुजी देखरेख कशी करची तुमची रेणाची, कशें ताका वीड्स बी जाता ते कशें साफ करचे टायमली, तांकां कितें सारें जाय कितें जाय, कशें प्लांटेशन्स साफ करून दवरचे हें आमी तांकां सांगपाक शकता. पण जे अनसिजनल रेन जाता ते तुमकां खबर आसा देशभर नॅशनल आनी इंटरनॅशनल लेवलाचेर क्लायमेट चेंजाचो कितें फरक जाता तो. कोणे सडनली फेब्रुवारीन पावस पडपा लागता, डिसेंबरान पावस पडपा लागला, हें पयलीं केन्ना जायनाशिल्लें. बट क्लायमेट चेंजा खातीर येता हें मदीं मदीं जावपा लागला. आमी फक्त देवा कडेन मागचें की प्रत्येकान आपलें पर्यावरण तर राखपाक जाय, आपली सैम राखपाक जाय, जाल्यार जें कितें पळय डेव्हलपमेंट जो आसा तो रेग्युलर डेव्हलपमेंट सारको करून आपली सैम राखून आपलें पर्यावरण राखून एनवायरमेंट राखून आमचो जो कोस्टल बेल्ट आसा तो बरो आमचो राखून, फॉरेस्ट जी आसा आमची बरी राखून, आमची एनवायरमेंट राखून आमी फुडें सरपाक जाय. प्रत्येकान जेन्ना प्रत्येक मनीस प्रत्येक मनशाक ते एक भावना जातली की आपणे आपलो सैम राखपाक जाय म्हणून, हें जें कितें क्लायमेट चेंज वयर सकयल जाता ती हळूहळू करून कमी जावपाक लागतली. आणि तोच एक उपाय आमचे काजूचे प्रोडक्शन सेफगार्ड करपाक.